असं काढ असं थँक्स म्हणतो की एवढ्या संख्येने तुम्ही जमलेल्या आहात. सगळ्यांचं एकदा मी स्वागत करतो. काय वाजून एकदा स्वागत. त्याचबरोबर मी सरांचं पण मी एकदा आभार मानतो की ज्यावेळी मी पहिल्यांदा आलो आणि ती शाळा जी बघितलेली ती अशी व्यवस्था म्हणजे एकदम पावसाळ्यामध्ये पाणी म्हणजे मी स्वतः बघितलं की पाण्याची भांडी ठेवलेली आहे. पाण्याची भांडी ठेवलेली आणि त्याच्यानंतर ते पाणी पडत होतं, फॅनावर पाणी पडत होतं. पण त्यानंतर आम्ही मुख्य सरांना पण कॉन्टॅक्ट केला आणि शाळेची व्यवस्था व्यवस्थित नीट करा असं सांगितलं आणि त्यानंतर त्यांनी जो फॉलोअप घेतला आणि त्याच्यानंतर जर सरांनी तर भरपूरच म्हणजे शब्द पण सांगू शकत नाही की एवढं आम्हाला त्यांनी सपोर्ट केला आणि ही शाळा त्यांनी नूतनीकरण म्हणजे दुरुस्त करून दिलेली आहे. तर मी सरांचा एकदा मनपूर्वक मी एकदा आभार मानतो. गरज किती असं आयच्या काळात खरे जर कसले त्या माध्यमांतल्यान आम्ही समाजा भितर जो बदल घडोवंक शकता किंवा सगळ्यात ताकदवान जर कसले शस्त्र आम्ही म्हणटले जाल्यार ते शिक्षण आसा. आणि शिक्षणान जर आम्ही प्रगती केली, शिक्षणान जर आम्ही फुडें सरले जाल्यार बाकीच्या खंयच्याय क्षेत्रांत खंयच्याय मळाचेर आमचे भुरगे जे आसात ते फुडें वचूंक शकतात. आमच्या ह्या भागाचे, आमच्या ह्या गांवचे, राज्याचे, देशाचे नांव वयर काडूंक शकतात. सो ताका लागून हेका प्राधान्य दिल्या कारणान हांव खूब कौतुक करता आमच्या आमदाराचें. कारण शिक्षण क्षेत्राक प्राधान्य दिवप ही नितांत गरज आसा. शिक्षणाक हो पर्याय ना. शिक्षण क्षेत्रांत कसलीय जर संदी मेळटा काम करपाची जाल्यार ती संदी खंयच्याच मनशान सोडची न्हय. आणि ते ध्येय बाळगून ते आयज कार्यरत आसात. अशे वेगवेगळ्या स्कुलांनी तांचें काम चालू आसा. आणि हे आतांच न्हय तर ते आमदार जावच्या पयलीं सुद्दां आमी तांचे वांगडा वयता त्या वेळाचेर आमी पळयलां की तांच्यांनी स्वखर्चान सुद्दां खुबश्या स्कुलां खातीर मदत करपाचें काम चालू केल्लें आसा. आणि आयज हे स्कूल पळयता आसतना म्हाका उगडास जाता आतां हणखणच्या स्कुलाचो. हणखणे हायस्कूल कन्स्ट्रक्शन जालां आनी आतां तेजें उक्तावण जावपाचें आसा. जशें रमेश म्हणटा की खुबशीं उक्तावणां जावपाचीं आसा. तातूंतलें एक तें हणखणचें स्कूल आसा. आनी त्या स्कुला भितर म्हणजे लिफ्ट बसयले म्हणजे तुमकां बाकीचें आनी हांव कांय सांगिना इतले आधुनीक तरेचें अशें बांदकाम जाल्लें स्कूल म्हणजे म्हाका दिसता रोल मॉडल आसतलें पेडण्या भितर तें स्कूल गव्हर्मेंट स्कूल. अशे तरेची स्कुलां आयज आमकां आमच्या ह्या क्षेत्रांत आमच्या ह्या मतदारसंघात आमकां गरज आसा. आनी तो दृश्टिकोन बाळगून काम करता म्हणून हांवें पयलींच म्हटलां की ताका लागून हांव तेजें कौतुक करता. आनी ताका लागून तुमी सगळ्यांनी ताका ताळयो दिवच्यो. कारण आमी वाचता स्पोर्ट्सा भितर वेगवेगळे टुर्नामेंट जातात, तांचें काम चालू आसता. पयलीं पासून चालू आसा, युथां खातीर चालू आसा, महिलां खातीर तेंचे वेगवेगळे काम चालू आसतात. थंय टूर्स आसतात, खंय तरी आनी कितें स्कील डेव्हलपमेंट प्रोग्राम्स आसतात, ट्रेनिंग्स आसतात. आनी हें करता आसतना सांस्कृतीक मळाचेर पेडण्याचो शिगमोत्सव आसतलो किंवा दिवाळी टायमार तांच्यांनी केल्लेले वेगवेगळे कार्यक्रम आसतले. महिला दिना सारके मोठे थाटामाटात केल्लेले कार्यक्रम आसतले. हें करता आसतना तांच्यांनी एक मेन काम जशें आमी म्हटलां की शिक्षण क्षेत्रांत तेंचें जें योगदान आसा तें वाखाणण्याजोगें आसा. आनी हेची दखल समाज घेता हें आमी उगडास दवरपाक जाय. जेन्ना मनीस असो काम करता त्या वेळाचेर आमकां भाशण करचें पडना. तेची दखल समाज घेता, समाज तेचो जाण दवरता आनी ताचें फळ तांकां इन रिटर्न मेळटलें हें आमी तांकां ह्या वेळाचेर आश्वासन दिवपाक सोदता. कारण ज्या वेळाचेर आमच्या ह्या मतदारसंघा भितर भोंवता आसतना रस्ते, उदीक, लायट हे सगळे जाण करतात. तांच्यांनी बी भरपूर केलें ना आमी म्हणीत ना. आमच्या सायडीन कामोच्या सायडीन एक गवंडी वाड्याचो रस्तो आनी 35 वर्सां पयलींचो रस्तो डांबर कोणी घालूंक ना. त्या अशे तरेची कामां तांच्यांनी करून दिल्लेलीं आसात. जंय कोणाचो लक्ष वचोंक नाका, दुर्लक्षीत जी कामां आसली ती तांच्यांनी पयलीं हेरून पयलीं घालून घेतली. सो अशी कामां ती विविध एक आमी एक 2-4 अशीं उदाहरणां तुमकां दिता. पूण विविध अशी कामां तांच्यांनी केली. आनी हांगासरय जशें तांच्या रमेशान सांगलां की नियर बाय आमचे जो आनी दुसरे पंपाचें उक्तावण जावपाचें आसा ते उदकाचो आनी मेजर प्रॉब्लम आसलेलो. तो प्रोजेक्ट कंप्लीट जायनासलो आनी तो तांच्यांनी कंप्लीट करून घेतलो. मागीर आतां नवें आमचें रविंद्र भवन जावपाचें आसा. सो अशे तरेचे म्हणजे खंयच्याच माध्यमांचेर ते फाटीं उरोवंक ना. स्पोर्ट्साच्या माध्यमान म्हणूं नाका, सांस्कृतीक माध्यमान म्हणूं नाकात, आमच्या शिक्षणीक माध्यमान म्हणूं नाकात. अशें सर्वांगीण विकासाचें ध्येय बाळगून जे कार्यरत आसात ताच्या फाटल्यान आमी रावपाक जाय. मे बी ताचो गाजावाजा जायना आसतलो किंवा व्हडली पब्लिसिटी जायना आसतली. पण पब्लिसिटीची गरज ना. ज्या वेळार मनीस लोकां पर्यंत पावता त्या वेळाचेर ताका वर्तमानपत्राची किंवा बाकीच्या हेतून पब्लिसिटी जावपाक जाय अशी गरज पडना. कारण ते प्रत्येक घरा पर्यंत, कुटुंबा पर्यंत जोडले वयता. आनी हें तेंचें काम खरेंच अशेंच तेंच्यांनी चालू दवरचें. आनी येणाऱ्या काळान ताका तेची पोस्ट पावती निश्चित मेळटली.
इतलेच ह्या वेळाचेर सांगता आनी देव बरें करूं. जवळजवळ 30-35 वर्सां हे इस्कॉल तेन्नाचो सरपंच अवधूत तोरसकर हेंच्यांनी केल्लें. त्याच्या उपरांत खुबशे ह्या इस्कॉलाक गळटी आनी म्हणा आनी काय स्वताच्या त्याच्या पयशांसून किंवा आमी पंचायतीन थोडेफार खर्च करून सारके केले. पूण गेल्या 2 वर्सां पासून जी तोरश्याच्या परिसरात ही इस्कॉलां आहा खरोखर तेन्नाचे मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर यांच्यानी बरे येवजून सगळ्या स्कुलां सगळी कडेन स्कुलां केली आनी ती स्कुलां ह्या 3-4 वर्सां सगळी मोडकळीशील जाली आनी ती सगळी पयलें काम आमच्या तोरशा गांवांत आमच्या आमदारान फुडें येले ते म्हटल्यार खुबशी हे इस्कॉल हे खरोखर एक आनंदाची गोष्ट. त्याच प्रकारे परबोडा येथे हांगासर ते इस्कॉल तशेंच सकराळी इस्कॉल अशी स्कुलां तशेंच हायस्कूल असे खुबशे रिपेरींग घेतले आनी हे सगळी अद्यावत अशी सोय केल्ली आहा. त्याच्या बद्दल आमच्या सगळ्या तोरशा ग्रामस्थांच्या वतीन आमच्या आमदाराचे हांव खरोखर कौतुक करता. आनी तशेंच ह्या परिसरात गेल्या 35 आमकां खबर आहा 35 वर्सां पयलीं पायपलायनी बसयल्ले ते सगळे बदलून नवो प्लॅटफॉर्म तयार केलो. अशा प्रकारची कामां ह्या सगळ्या परिसरात तेंच्यांनी केल्ली आहा. खरोखर त्यांच्या स्वताच्या खर्चांसून खूबशी कामां तेंच्यांनी केली. वाखाणण्या जोगी कामां आहा. तेतून आमच्या म्हणजे पर्सनल जावन तेणी आमच्या जवळ आमच्या ह्याच वार्डाक कुंब्याची वड हांगासर एका पांय दिलो. अशा प्रकारचे बरे असे काम तेंच्यांनी केल्ले आहा. ते तांकां श्रेय सदांच मेळटलें. आनी कोणूय म्हणटा अशें की जवळजवळ 3-4 फावटी निवडून येवन खुबशी कामां लोकांनी केली अशें म्हणटा. पूण कमीत कमी वेळात आमच्या आमदारान कामां केल्ली आहा. आनी फुडली जी कामां आसा ती करपाक तांकां खरोखर टायम घेवपाची आमी गरज आहा आनी आमी सगळ्यांनी एकजूट जावन तांच्या फाटल्यान रावचे आनी ही जी कामां आहा ती फुडें व्हरची. आनी आमी सगळ्यांनी आमचो हो जो परिसर आहा तो बीजेपीमय आहा आनी बीजेपीचो खुबशे अशी हे म्हणटा हो एका उमेदवारी दितात एका उमेदवारी दितात आनी अशें मिसगायड केल्लें आहा. पूण आमी स्वता ह्या बीजेपी कमिटीर आहा. आमचे सगळे सदस्य आमी जावन खरोखर तेंची चवकशी केली तर आमचो आमदार जो आहा तोच फुडलो उमेदवार आसतलो अशें आमकां सांगलेलें आहा. तेन्ना तुमी हांगासर पेडण्यात इलेक्शनाक रावलो तेन्ना एवरी स्कुलान वचून चॅक केल्ले आनी स्कुलान गेल्लो तेन्ना हांवें सदांच पळयल्लें की स्कुलाची खूब बिकट हालत आसलेली. हांवें पयले लोकांक आमच्या भुरग्यांक स्टुडंटांक थंयसर बसतना कळटालें पयले तशेंच बेंचीस बरे नासले. तशेंच हांवें खुबशे स्कुलांनी बेंचीसूय दिले, खुबशे स्कुलांनी युनिफॉर्माय दिली, खुबशे स्कुलांनी हेल्पूय केले बाकीचे गोश्टी आमचे कॅमेराज घातले खुबशे स्कुलांनी. तशेंच म्हाका दिसता केन्नाच कोणी लक्ष दिवंक नासलें. हाज्या पयलीं खुबशे अशे हांगासर खुबशे बरे हेजे आमच्या मिनिस्टर जावन गेले आमच्या पेडण्यान. जाल्यार मेन आसलेलें कितें शिक्षणाचेर. तें शिक्षण भुरग्यांक आमी स्कुलान धाडटा तें सगळ्यांत बेस्ट हें आसूंक जाय म्हणजे तांकां बरी फेसिलिटी मेळोंक जाय. एज गव्हर्मेंट आमचो इतलो हांगासर हें करता जाल्यार गव्हर्मेंटान खुबशे स्किमी काडिल्ले आनी गव्हर्मेंटान खुबशे अशे स्कुलां सगळी हें करपाची विचार केल्लो. पूण लोकांनी खंय तरी ह्यो फायली म्हाका दिसता फॉवर्ड करूंक ना. ताका लागून जे पयलीं हे आसले तेंचो विचार असो नासलो कितें भुरग्यांक बरें शिक्षण दितले. ताका लागून म्हाजो पयलींच विचार आसलो कितें आमचे जे आयज आमच्या पेडण्यान जे भुरगीं स्कुलान वयतलीं जाल्यार ती बऱ्यान बरें तांकां शिक्षणूय बरें मेळचें तशेंच तांकां फेसिलिटी बरी मेळची स्कुलाक जेन्ना ते स्कुलान गेले काय तेन्ना. ताका लागून हांवें चडशे स्कुलांची सगळे स्कुलान जितले पेडण्यान स्कुलां तितले स्कुलांचें रिनोवेशन घातलेलें आहा आनी सगळे ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 75% आमची स्कुलां आतां सगळी रिनोवेट जाल्ली आसा. ऑलरेडी आमच्या हाय सेकंडरी जे पेडण्यान ते आख्खे स्कूल आयज रिनोवेट केल्ले आसा ना म्हणल्यार ताका 1,30,00,000 एस्टिमेट आहा. अशें करून खुबशीं स्कुलां म्हाका दिसता आयज हांवें रिनोवेट करून घेतलेलीं आसा कित्याक भुरग्यांक आमचें शिक्षण बरें मेळचें आनी भुरगीं बरें शिकचीं. आयज ह्याच स्कुलान आमचो शिकलेलो आमचो डॉक्टर आसा म्हणजे अशें जे पळय आयज आमी कितें बरें हें दितात थंयसर भुरगीं बरीं आमचीं फुडें वचून बरें हें करून दितात. ताका लागून
नाव वयर काडटा जे आयज आमच्या वाड्याचें नांव आसा ह्या फकीर पाट्या म्हणजे ह्या स्कुलांतून शिकून एक डॉक्टर जाल्लो आसा. अशी खुबशीं भुरगीं आमची खूब हेतून हे जाल्ली आसतली. कोण इंजिनियर आसतले, कोण डॉक्टर आसतले, कोण बाकीचे. ताका लागून म्हाजें सदांच प्रायोरिटी आसतालें जे आमच्या भुरग्यांक युथाक कशें फुडें हाडपाचें आनी तांकां बरें शिक्षण आनी बरें तांकां फॅसिलिटी दिवपाची. सदांच हांवें तो विचार केल्लो आसा. तसोच म्हाजो विचार जातालो कितें सगळ्यांक आमच्या भुरग्यांक ग्रावंड. ताका लागून हांवें चडशे आयज थोडे दिसांनी आमच्या वारकणी हांगासर फावंडेशन स्टोन जातलो तो एक ग्रावंड करपाचो. ऑलरेडी कोरगांवांय ग्रावंड हांवें केल्लो आसा बरो. तशेंच आमच्या धारगळे आमी एक फुटसाल तोय बी घातलेलो आसा. थंयसर आतां न्यू ग्रावंड जाता. तशें खुबशे हेजेर हांवें तो हे केल्लो विचार केल्लो युथाक लागून कितें करूंक जाय. तशें खुबशीं कामां केल्लीं आसा. ताका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां जे आयज हांवें म्हाजो विचार केल्लो तो विचार हांव घेवन फुडें गेल्लो. पण हांव भुरग्यांचे विचार करून जे यूथ आसा तेंचो विचार करून हांवें आयज सगळीं स्कुलां आयज आमी रिनोवेट करून जाता तितली फास्ट उरल्या पळय ती रिनोवेट जातली. आतां हायर सेकंडरीचे थोडेशें काम उरलेलें आसा. थोड्या म्हयन्यांनी ते कंप्लीट जातले. तशेंच अणकाण्या हांवें न्यू स्कूल म्हणजे ते स्कुलान म्हाका दिसता भुरग्यांक थंयसर बसोंक जायना. ताका लागून तेजे वयर प्लास्टीक घालून त्या गव्हर्मेंटा कडेन हांवें हे प्लास्टीक फायल हे करून आयज थोड्या दिसांनी आतां आमच्या सीएमाच्या हातीन तेजें फावंडेशनूय स्टोन जावपाचें आसा. म्हणजे वन ऑफ द बेस्ट स्कूल इन द पेडण्या म्हणून अशें ते हांव करून दिवपाचो आसा. म्हणजे असो म्हाजो विचार आसलो. तो विचार हांव घेवन फुडें वचत आसा आनी म्हाका अशेंच जाय जे आयज आमची भुरगीं बरीं शिकतलीं आनी बरें नांव वयर काडटलीं पेडण्याचें. तशें आवय बापायचें. तशेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां हेज्या फुडेंय बी म्हाजो खूब विचार आहा. पेडण्यान डिवेलप करतलो जाल्यार आनीकूय हे जाय टायम जाय. आनी फुडलें आतां इलेक्शनूय लागीं पावलेलें आसा. ताका लागून खुबशे हांगासर अळमी येयल्ली आसा. ताका लागून तुमकां हांव सांगूंक सोदतां तेंचेर लक्ष दिवचें न्हू. जें हांव आयज काम करता तुमच्या हांगासर फकीर पाट्यार बरें काम करून दिल्लें आसा. हांवें त्या वर्सांनी बी सगळे वयता त्या गांवांनी हांवें नांव दवरलेलें आसा आनी बरें काम करून दिल्लें आसा. हांव केन्नाच नांवांक हें करूंक ना. लोकांच्या कित्याक चाराणें म्हणलें आनी ₹1 एडवर्टायज केलो तेन्ना हांव एडवर्टायज खंय करूंक वचना. ताका लागून म्हाजी कामां लोकांक दिसना. ताका लागून जेन्ना कामां दिसता तेन्ना लोकांचे दोळे म्हाका दिसता ते हें जातात. पळोवपाक तांकां दिसना सारकें. ताका लागून म्हाजी अशीच कामां आसतलीं आनी फुडें बी जे लोकांक कितें जाय पळय ताका लागून हांव सदांच फुडें आसतलों आनी हांव ती कामां करून दाखोवपाक आमचो डायनेमीक सीएम तेजो बरो सपोर्ट आहा आनी तो म्हाका बरें सपोर्ट दिवन आमच्या पेडण्या कितें तरी आनी नवीन चेंज घडोवपाचेर म्हजो विचार घडयतलो. ताका लागून तुमी सगळे जाणांनी बरो सपोर्ट दिवचो आनी हेच्या फुडें इलेक्शनाक तेन्ना इलेक्शनाक तुमी सगळ्यांनी बरें करून म्हाका सपोर्ट दिवचो. इतलेंच सांगता.